Dr. Rupa, Deputy Director आसा in place of Director. She is taken charge. So ताणें आमी ताका एक्सप्लेन केलें what are our difficulties, आमचे कितें डिफिकल्टीज सगळे एक्सप्लेन केले आनी ताणें सांगलें की नवें एक प्रपोजल धाडात टुगेदर विथ बिकॉज आमचे आतां घरां इन्क्रीज जालेलीं आसा फ्रॉम 2022 आतां आनी घरां इन्क्रीज केल्या आनी आमचे इनमेट्सूय इन्क्रीज जाल्या सो त्या बाबतींत तिणें सांगलां की न्यू प्रपोजल फ्रेश प्रपोजल घाल बिफोर द डायरेक्टर and I requested her to personally intervene in this matter because she has been here, she has seen what has happened. So I said, you please brief the director and personally intervene in this matter as soon as we give you the letter and as soon as possible work out some solution. She is in favor, she is in favor of giving the service of providing doctors to our centers as per Providoria. What is happening in Providoria, she is also agreed. But the agreement, we have stressed that it should be on paper. She has also stressed it has to be on paper. So we will give the proposal together with our new issues or together with the new commitments and we will pursue the matter with the director. That is what she has said. पहिली ऑर्डर दिल्ली पळय आमी ताका ऑर्डर दाखयली पयलीची ऑर्डर दाखयली तुका पयलीची ऑर्डर तिका तेणी पळयल्या आनी ती आमकां सांगता आतां सेम ऑर्डर म्हणटा तुमी ती आहा पळय ती री प्रपोजल कर आनी परतून घाल म्हणटा आतां 2 वर्सां आमी ही ऑर्डर स्टार्ट केलेली पळय एकदांच आमकां दिसता ते डॉक्टर येयलेले 15 दिसां चॅक केले आनी गेले कोलवालेसून बाकीचे केन्ना आजून येवकूच ना ती ऑर्डर घेवन आमी तांकां फोन करून सांगले बाबा ही आमकां ऑर्डर ती ऑर्डर आमचेच कडेन आहा ती बाकीच्या हॉस्पिटलांनी ऑर्डर कोण धाडटलो आमी धाडूं व्हरोन झेरॉक्स कॉपी दिवंक तांकां थंय जायना न्हू तें ऑर्डर दिली जाल्यार ती ऑर्डर सगळ्या हॉस्पिटलांनी पावोंक जाय बाबा हे NGOचेर येता स्ट्रीट प्रोविडन मनशांक घेवन तांकां स्पेशल प्रेफरन्स दिवंक जाय कितें आहा वे ऑफ करूंक जाय हे सगळे भितून घालून आतां ती म्हणटा की आमकां एक प्रपोजल दी सगळे हांव जाणा सगळे वाडला आमचे पेशंट वाडल्या आमकां त्रास जाता म्हणून आमी परत हांगा येयले कळ्ळें न्हू 2 वर्सांनी आतां 2 वर्सांनी कांय जावंक ना सो दोनाल आमचो सर परत वचोन तांकां सांगून की नवो डायरेक्टर येयल्ली ही चेंज जाल्ली पळय तेन्ना ताका येवन सांगलेलें पद्दतीन पळोवया म्हणून सांगलें सगळें जालें आतां आमकां त्रास जाता म्हणून आमी हांगा येयल्या आमकां परत त्रास आमकां प्लॅनिंग करचें पडटा डॉक्टरांक हॉस्पिटलान व्हरचें पडटा हांकां डेली आमकां 5-6 ड्रायव्हर आहा खंय धांवतले हांकां घेवन सगळ्यांक ते इमर्जन्सी आसा जाल्यार आमकां 1 जिवेडार मारची पडटा नाल्यार तांकां परत एपॉयंटमेंट हें तें आमकांच व्हरचें पडटा न्हू आतां ऑर्डर आसून जर कांय जायना ते ऑर्डरीचो आतां फुडें आमकां कितें तें करून दिता म्हटलां तेणी फ्रेश प्रपोजल तुमी केन्ना घालतले आतां फाल्यां घालतले फाल्यांच घालता फ्रेश प्रपोजल तेणी घाल सांगला न्हू फ्रेश आनी कितें पॉयंट्स आहा आमकां एड कर ते सगळे एड करून घालता आमकां वे ऑफ जाय हॉस्पिटल फी वे ऑफ जाय पयलीं डॉक्टर्स जाय आमचे हातून आमी केन्नाय कोणा इमर्जन्सी व्हरतलो आमकां पयलीं फर्स्ट प्रिफरन्स दिवंक जाय तो 2-2 वरां लायनींग रावतले आमी पेशंटांक घेवन ते पेशंट पयलीं फास्टिंगाक आपयता आनी लायनींग लायता आमी तांकां लायनींग रावता ते खातले केन्ना कितें आनी परत 8-2 वरां हें चालूच उरता तशें नाका आमकां कितें तें तुमी दिया प्रेफरन्स बाबा आमी तांकां पळयता आमी कोण आमचे कोण हेचे न्हू ते सगळे पुलीस हाडटात तांकांच आमी हाडटात आनी आमचे वयल्यान हॉस्पिटलूय आमकां दिता आमी सगळे PHC जो पेडणे आसो कोलवाळे आसो चिकाले आसो हेल्थ सेंटर सगळे तेंचे कोण होमलेस पेशंट भितून आहा पळय तांकां पसून आमी व्हरता ते डॉक्टर आमकां फोन मारता तेच्या आमकां प्रोसिजर फक्त पुलीस NOC आनी डॉक्टरांचें लेटर तें पसून आमचेशी आहा तेंचे खंयचे हेल्थ सेंटराचें सांग लेटर आहा आमचेशी कांदोली पसून कालांगूट पसून हेल्थ सेंटराचें लेटर आहा बाबा हे पेशंट कोण ना हांकां मातशें व्हरा म्हणून आमी व्हरता आमी तांकां जर व्हरता जाल्यार आमकां ते प्रेफरन्स दिया न्हू तुमी हॉस्पिटलान ते डॉक्टरांक तुमचे धाडा आमच्या वचून तांकां पळोवपाक न्हू आमचें हें मागणें आहा सो आतां तिणी सांगलां प्रपोजल घाल आमी घालता फाल्यां प्रपोजल आनी पळोवया मागीर फुडें खंय कितें फाल्यां तुमी घालतले तेन्ना मागीर तुमी कितलो टायम दितलो पळय टायम आमी 1 वीक रावतले 1 वीक रावन पळयता न्हू आतां तेणी प्रपोजल घालून सांगला सो आमी फाल्यां घालता 1 वीक रावन पळोवया मागीर 1 विकान मागीर तुमकां आमी परत सांगता कितें म्हणटा